हाचो आसा पाडव्याचो उत्सव, जाका आमी गरवाचो उत्सव अशें म्हणटात. हो एक माशेलांतलो व्हडलो उत्सव, आनी हो उत्सव जो आसा तो स्थानीक बनेस्ती हांगा जे देवळवाड्या वयले जे स्थानीक लोक आसात तो उत्सव हो व्हडा दबाज्यान मनयता. एक्चुली आज सकाळ फुडें देवकी कृष्णाच्या देवळांत अभिशेक जाता, ताचे नंतर बाण गोपाळ जो पळय आसा ताका रथान बसयता, आनी रथान बसयतकच तागेले आरती जाता, तागेली पुजा जाता, षडोपचार पुजा जाता, आनी ताच्या नंतर गांवांत ताजी रथाची फेरी जाता. रथाची फेरी जाता ही विशिश्ट म्हणजे हांगाचें वैशिश्ट्य एक खास की जेन्ना फेरयेक वतात हो कृष्णाचो रथ तेन्ना लोक पेढ्याच्यो माळो तांकां अर्पण करता, आनी हें खाशेलें वैशिश्ट्य आसा. भोवतेक घरांनी पेढ्याच्यो माळो दिता कारण हो बालगोपाळ जो आसा ताका दूद, दही, लोणी हेंच ताका आवडटा, त्या दृश्टिकोनांतल्यान लोक ताका ह्यो पेढ्याच्यो माळी अर्पण करता. सांजे वेळार कितें जाता, हो रथ म्हणजे दनपारचो भवलेनाथ देवस्थानांत वता आनी सांजे वेळार देवकी कृष्णाच्या मळार येता, आनी थंय सगळे भावीक शेजारचे गांवचे सुद्दां शेजारचे आमचे वाड्या वयले लोक सुद्दां हांगा एकत्र येवन हो रथ नाचयतात. सादारण वरभर देवकी कृष्णाच्या मळार नाचयता आनी ताजे नंतर प्रांगणांत वता आनी थंय एक अर्दवट नाचयता. एकंदरीत हें दृश्य पळयत जाल्यार एक मनमोहक आनी पळोवपा सारकें आसता. आनी ताच्या नंतर रातची लालकी आनी पालखी जाल्या नंतर ह्या उत्सवाची सांग.